गरज आशिल्ली काळाची म्हणटा तशी. कित्याक आमी हो प्रश्न ग्रामसभेक जायत फावटी मांडटाले, प्रत्येक ते वाड्या वयले भुरगे मांडटाले की भुरगे वयता जो पिकनीक स्पॉट आसा जाल्लो. हें कितें आमकां उदक म्हणजे अन्न वस्त्र निवारा तेजी एक मेन जें उदक आसा तें मनशाक इम्पोर्टंट आसता आनी थंय वचोन कितें तरी बियरी बाटली फोडप आनी कितें हळशी करप, कितें पार्सल खावपाक व्हरतात तें हाडून उडोवप आनी कांय हें नाशिल्लें. पूण हितून आमदारांनी आमच्या मंत्र्यांनी इनवॉल्व जावन थंय तेजे बंदोबस्त केल्लो आसा. सरपंचांनी बरे एफर्ट घेतले आसा. आमी प्रत्येक ग्रामसभेक हो प्रश्न मांडटालो. शिरोड्या ग्रामसभेकूय येतालो, शिरोडे ग्रामसभेक येतालो. आनी आतां आयकूंक आयलां थंय पळयतालो हांव काम चलतालें तेन्ना गेट घातल्या, त्या शिवाय सेक्युरिटी दवरिल्या. हें खरेंच बरें त्या कोतान शिरोड्या प्रगतीच्या वाटच्यान चलता हें आसा. सो स्थिती कंट्रोलान येतली म्हैसाळची, मागीर स्थिती कंट्रोलान येतली. आतां साळावलेचें उदक म्हणल्यार मातशें पिवपाक जावं भिरांत दिसताली, पूण मुखार इतली गरज जातली की जें जायच. ह्या मतदारसंघाच्या पंचवाडी पंचायत एरियेन म्हैसाळ डॅम आसा आनी ह्या म्हैसाळ डॅमार सद्याक गेटी घालपाचें काम सुरू आसा. एक गेट ऑलरेडी घालून थंय 2 सेक्युरिटी गार्ड दवरलेले आसात. त्याच बरोबर दुसरी गेट फुडल्या 8 दिसां भितर रेडी जावपाची आसा. हांगा कितलींशींच वर्सां जालीं लोक हांगा मस्ती करताले आनी ताका लागून स्थानीक लोक शिरोडा पंचायत तशेंच पंचवाडी पंचायतीच्या ग्रामसभेक बोवाळ घालून हांगा कितें तरी उपाय योजना करपाची मागणी करताले. कारण हांगा लवर्स पॉयंट तशेंच पार्टी करपाचो स्पॉट म्हणून वळखलो वयतालो. हांगा रातच्यो मोठ्या प्रमाणान पार्ट्यो भुरगे करताले. ताका लागून हांगा एक क्रायम, मोठो क्रायम घडपाची शक्यता स्थानीक लोक व्यक्त करताले. पूण WRD च्या इंजिनियरांनी आनी तशेंच WRD minister Subhash Shirodkar यांनी दखल घेवन हांगा आतां गेट घातलेली आसा आनी गेट ह्यो बऱ्योच फायदेशीर ठरतल्यो अशें स्थानिकांचें म्हणणें आसा. पूण स्थानिकांनी एक मागणी केल्ली आसा की हांगा एक रातची नाल्यार दिसाची एक पुलिसांनी हांगा एक रोबोट व्हॅनाच्यान हांगा एक पेट्रोलिंग करचें अशें स्थानिकांचें म्हणणें आसा. कारण कांय जे ट्युरिस्ट येतात आनी कांय सोरो पिवपाक लोक येतले ते हांगा सेक्युरिटी गार्डा कडेन झगडी करपाची शक्यता आसा. ताका लागून हांगा पुलीस धाडचे अशें मागणी स्थानिकांनी केल्ली आसा. शिरोडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी.